बापा मुखार येता आत्म्यान सोदान बापा बसूंक येता तुका आत्म्यान सोदान बापा बसूंक येता तुका. माय मोगाचो येवकार तुमकां सगल्यांक ह्या मिसान वांटो घेतल्यांक आनी तुमची खाजगी मागणी तेसा आसा ती मनांत दवरात. आमी सायबाच्या खंय तपासत मागया देवान हांगसर खूब वाड घडोवन हाडची म्हणून. आतां ह्या मिसान वांटो घेवच्याक भोक्तीपणी ह्या मिसान वांटो घेतना सगळीं आमची तेसा मनांत दवरया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सवे आसूं. भयण आनी भावनो देवाक आमी आर्गां दीत रावया कित्याक देव आमचो परामोस करता. जेजू आमचो इतलो मोग करता की तो आमकां केन्ना सोडिना. आमी खूब फावटी ताका विसरल्या पूण ताणें जी आमकां देणी दिल्ली आसा ती तर आमी ताका दीत जाल्यार ती खूब वाडयतलो. हे भाशेन आमी करूंक ना जाल्यार देवाचें बोगसणें मागया आनी तो आमकां रोखडोच बक्षितलो. गायन करून म्हणया. सोर पोदेदा देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों. आमेन. मागुया. मोगाळ बापा तुज्या पुतान स्वर्गांत सोडून वेचे आदीं आपल्या शिस्सांक पवित्र आत्मो भासायलो. पास्क परबेचे आमचे ओत्रेक आनी निचेव बरे कोन्यांनी सुफळ जावं दी. सोदां तोखतल्या सुखाची दिसान दीस ओदीक ओदीक आशा धरून तें जोडूंक जतनायेन प्रयत्न करूंक आमकां कृपा दी. आनी पास्काच्या गुट्टान सासणाक आमकां भाग मेळचे खातीर उर्बेन वावरूंक आमकां बळ दी. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळें पवित्र आत्म्याचे एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. आमेन. बसून आतां देवाचें उतर आमी आयकोया. धर्मदुताच्या इतिहासा वेलें वाचप. अंत्योकेक थोडो वेळ रावतूस गालासिया आनी फ्रिजिया प्रांतांनी भोंवून पावलून सगल्या शिसांक घोटाय दितालो. जल्मान आलेसांद्राचो आपोलो नांवाचो एक ज्युदेव एफेस शारांत आयिल्लो. तो उलोवंक सुडसुडीत आनी पवित्र पुस्तकांत घोवलोलो. सुम्याची वाटेची ताका बरी शिकवण दिल्ली आनी तो आत्म्याच्या व्हडे उर्बेन उलयतालो आनी जेजू विशीं बारीक बारीक खबर सारकी सांगोंक शिकयतालो. पूण तो फकत जुवांवचें स्नान वळखतालो. देवस्थानांत तो व्हडा दिरान उलयतालो तें प्रिसिलान आनी आकुलान आयकलें तेन्ना
ताणें ताका आपणाशी व्हेलो आनी सोमयाचे वाटेची ताका बारीक समजणी दिली. आख्खीयेक वसोंक आपोलोन खुशी दाखयली तेन्ना भावा भयणांनी ताका उर्बा दिली आनी ताका बरे भाशेन घेयात म्हूण सिसांक बरयलें. तो थंय पावलो तेन्ना देवाचे कृपेन भाटत्यांक ताणें खूब आदार दिलो. सोबे माजार तो जुदेवां कडेन बोलान वाद विवाद चलयतालो आनी पवित्र पुस्तक विस्कुटून जेजू अभिषिक्त म्हूण तो तांकां दाखयतालो. देवाचें उतर हें. देवाचें वळकार. आमचो जबाब जावं दी. आमचो देव आख्खे प्रितुमीचो राजा. म्हणुया आमचो देव आख्खे प्रितुमीचो राजा. सोमेस पोजानो ताळयो पेटात. संतोसाचे उलास सोडून देवाची वाखाणणी करात. कित्याक भोव व्हडत्या सर्वेस्पराचे मनशांनी बेन दवरचें. सगळे प्रितुमीचो व्हडतो राजा तो. म्हणुया आमचो देव आख्खे प्रितुमीचो राजा. आख्खे प्रितुमीचो राजा तो. सगळे तुमचे निपुणियान ताचे मानाक वसंतरां वाजोयात. रास्तां वयर देव राजवट चलयता. प्रितुमीच्या सिंहासनार बसोन तो आपली राजवट ही चलयता. आमचो जबाब जावं दी. आमचो देव आख्खे प्रितुमीचो राजा. आमी अब्रामाच्या देवाची पोरजां आनी आमचे बरोबर जमतात रास्ताचे फुडारी. प्रितुमीचे सोदरेर देवाची आज्ञा आसा. सगळ्यां वयर तो राजवट चलयता. आमचो जबाब आमचो देव आख्खे प्रितुमीचे राजा. उदकाराक उबी रावया. Sorvesporak, soy, sorvesporak. Sorvesporak, soy. जेजू म्हणटा हांव बाप्पा सान उपजोलां आनी संवसारांत आयलां. आतां संवसाराचो सोडवून हांव बापाशी वेता. Sorvesporak, soy, sorvesporak. Sorvesporak, soy. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. जुआमा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, म्हज्या नांवान बापा लागीं तुमी कितेंय मागशात जाल्यार तो तुमकां दितलो. आजून पर्यंत तुमी म्हजे नांवीन कितेंच मागूंक ना. मागात आनी तुमकां मेळटलें आनी असो तुमचो आनंद पूर्ण जातलो. हें सगळें हांवें तुमकां वपाऱ्यांनी सांगलां. पूण असो वेळ पावत आयलो की हांव आनीक तुमचे कडेन वपाऱ्यांनी उलोवचो ना, पूण बापा विशीं उगडापी उलयतलो. त्या दिसा तुमी म्हज्या नांवी मागतल्यात आनी तुमचे खातीर हांव बापा लागीं मागतलो म्हूण हांव तुमकां सांगिना. कारण बाप खाशा
तुमचो मोग करता कित्याक तुमी म्हजो मोग केला आनी हांव देवासून उपजवला म्हूण तुमी विस्वास दवरला. हांव बापासून उपजवलां आनी संवसारांत आयलां. आतां संवसार सोडून हांव बापाशी वतां. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकानी तुका क्रिस्ता. सांतिनास आमकां सांगता कित्याक लागून म्हणून जेजू संवसारांत आयलो. जेजूक बापायन ह्या संवसारांत धाडलो आमचे पासत. कित्याक लागून? कित्याक आमी देवाचे येवजणे प्रमाणे जिवोवचे आसतना आमचे खाशा म्हणजे आशा प्रमाणे जिवंक लागले. आतां ताचो परिणाम कितें जाता? आमी हळू हळू देवाक सोडून दिता आनी आमचेंच करूंक लागता. आतां जेन्ना आमी आमचेंच करूंक लागलें की ना, मागीर ही चिंतना, ही भावना, ही चाल आमकां आपल्या ताब्यांत करता आनी ती आमचे कीन घोट जावंक लागतात. पळयात, एकलो कोण सोरो पिवंक लागलो तर पयलो म्हणल्यार तुवें थोडो सोरो घेत जाल्यार बरें आहा. पूण मागीर कितें जाता? आनीक जाय कसो. मागीर थोड्या उपरांत हो सोरो मागीर आमकां कंट्रोल करूंक लागता. आतां आमी ताका कंट्रोल करूंक शकना, तो आमकां कंट्रोल करता आनी मागीर आमी आल्कोहॉलीक जाता. पूण हातूंतली आमकां देव निवारूंक शकता आनी कितल्योच्यो मिलाग्री जालेल्यो आसात. कितलींशीं जाणां देवाक पूर्णपणे म्हजलें कांयच करूंक जायना सायबा, हांव आजचो गुलाम जालोलो आसा सोऱ्याचो, वो काडून उडय म्हणून अशी खोतखोतीत मागणी जेजू सोबें केलेली आसा आनी तांकां सुटका मेळिल्ली आसा. कितलींशीं जाणां सांगतलीं हें तांच्या जिवितांत घडलां म्हणून. असलींच वासना न्हय, आनिकूय तरेतरेची वासना आसात. कोण गॅम्बलींग, कोण आनी पिक्चरां पळयतात आनी कोण आनी कितें करता. हातूंतली सगल्या जाणांक सुटका मेळिल्ली आसा. कित्याक लोक बेजार जातात, तांकां आनी नाका तें काडून व्हर म्हणटा आनी देव काडटा. पूण केन्ना काडटा? जेजूच्या नांवान आमी मागलें म्हणून. पूण जेजू आमचो मोग करता न्हय. ताणें आमकां सांगलां, हांव तुमचो मोग करता, हांव बापाचो मोग करता, बाप म्हजो मोग करता आनी हांव तुमचो मोग करता आनी तुमी म्हजो मोग करतात. ह्या देवाच्या मोगांत आमी जियेता. ताका लागून आमच्यान जी देणी आमकां देवान दिलेली आसा ती देवाच्या ताब्यांत केली की ना, जेजूच्या ताब्यांत केली, ती मागीर वाडोंक लागतात आनी आमी खरेपणी इतली बरी जावंक लागता की देव खरेपणी आमच्या त्या गुणांतल्यान दुसऱ्यांक सगळें बरेंपण दाखयता. ह्या संवसारांत असलें सगळ्याक घडटा. आमी देवाक आर्गां दिवया. आयज पयल्या वाचपान आमी कितें पळयता? पावलू सगल्यांक धीर आनी आदार दीत वेतालो, पूण आतां आनी एकलो शीस उपजवलो. देवान ताका घडून हाडलो. तो आलेसांद्रियाचो आसलेलो. ताचें नांव आपोलो. आपोलो एकदम बारकायेन सगळें सुटावें कोत्तालो, सगळी शिकवण बरे भाशेन दितालो. तो वय जो हांव बाप्तिस्ताचो बावतिम्स घेवन असलो वावर कोत्तालो. पूण जेन्ना ताका जेजूची ओळख मेळ्ळी, ताका पवित्र आत्मो इतलो शिकयतालो की पवित्र आत्म्यान बरोवन खूब भारी तो सगळ्या जाणांक जेजूची शिकवण दितालो आनी खूब ताचें आयकून जेजूचो पाटलाव करताले. पूण पावलूक हातून कुण्णाटकाय येवंक ना. तो कितें म्हणटा जाणां, फुडें आमी पळयतलें हांव. ताका देवान एक देणें दिलेलें आसा, म्हाका आनी एक दिलेलें आसा. हांव म्हज्या देण्यांत बरो आसा, तो ताच्या देण्यांत बरो आसा. तो आनी हांव जेजूचे सांदे आनी दोगूय जाण आमी आमचे त्या वतीन काम करता. एक जाण आसा दोळो, दुसरे जाण आसा कान. पूण दोनूय जाय, दोनूय वेगवेगळे कामां करतात आनी हे भशेन आमचें जिवीत आमी पळोवंक जाय. तो सांगतलो आमकां. पूण आयज आमी कितें म्हणून आमच्या काळजांत दवरया? जी देणी देवान आमकां दिलेली आसा ती जेजूच्या नांवान दवरया. कशी?
तुमकां हांवें सांगलां प्रत्येक सुस्कार घेता तेन्ना जेजू आमचे कुडींत मनांत ओतम्यान येता. सुस्कार भायर सोडटना सगळीं ताची सून दवरया, पूण जेजूच्या नांवांत रावया. जे आनी जू म्हणपाची गरज ना, पूण जेजू सोबें हे भाशेन रावलीं की ना मागीर तो आनी हांव एक जाता. आतां जी चिंतना ओ जी म्हण तूं मागणी आमच्या मनांत हाडली की ना ती जेजूक एकवटन आसतात. ती म्हजे पासत आसली तर ती म्हजीच जालेली म्हणून म्हज्यान अशें धरूंक जाता आनी ती म्हजी जातात. आनी दुसऱ्या पासत मागली की ना तांकां एकवटन रावली जेजू सोबें आमचेच कुडींत तेन्ना तांकांय तें घडोवंक लागता. हे पुरी खोलायेन जेजूच्या नांवान तांकां जें मागतात तें मेळटलें. तें मेळच्याक आमी कितें करूंक जाय? उक्त्या मनांत आनी काळजांत रावंक जाय. आनी जशे भाशेन तुमकां हांवें शिकयलां प्रत्येक सुस्कारान सगळें भायर काडया आनी भितरल्यान आमी नितळ निर्मळ जातल्या, स्वतंत्र जातल्या आनी ताचो पवित्र आत्मो आमकां ती देवाचे वाटेन चलूंक वचूंक घटाय दितलो. दीत आसा, कितल्यांनी अणभवलेलें आसा. तर ह्या वेळार आमी सगळीं जाणां हात आमचे अशें उंटीन दवरया, दोळे बंद करया आनी प्रत्येक सुस्कार घेता तेन्ना जेजून आमी बरोवन येवया. सुस्कार भायर सोडटना जेजू सोबें आमचें सगळें दवरया आनी हे परी जेजूक एकवटोन ताचे सारकी आमी अदीक आनी अदीक जावंक लागतल्या. ताच्या नांवांत आमी जियेतल्या आनी जें आमी मागता तितलें तो आमकां फाव करतलोच. केलेलें आसा ताका आर्गां दिवया आनी आजून जें आमी मागता तें आमकां मेळच्याक आतां आमच्या मागण्यांनी आमचेच पासत न्हय पूण आख्ख्या संवसारा पासत ह्या कोरोना व्हायरसांतली आमकां सुटावी कर म्हणून देवा लागीं मागया. सुर्प उदेदारा आनी काकूळच सरा देवा, तुजे आख्खे रचनेचो तूं अप्रुमीत मोग कोत्ताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे खाल कश्टवतेल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता. ती कोणवाळेन आयकून घे. यावचीत सुरू जाल्ली पेस्त पिडा नियंत्रणा खाल येवंक, हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी ताच्या कुटुंबांक फावो ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सरशीं येता. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या विद्यानांक एक गुणदायक वॅक्सीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमचे सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक पोरजेचे बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक तुजी जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. तेच परी ह्या दिसांनी हे वादळ आयलेलें आसा जंय ओडिशा आनी वेस्ट बेंगॉल आनी बांगलादेश ह्या भागांनी खूब तोडमोड जालेली आसा. खूब लोक मरोन गेल्लो आसा, अनाथ जाल्लो आसा. तांचे पासत आमी मागया आनी आतां हे बेठवणे वरवीं ही सगळी आमची मागणी देवान आयकुची आनी आमचें जिवीत ताका भेटोवन ताचीच आमी जावचें म्हणून आतां बेठवणेचें गायन घेवया. आमची पातकां धुवन काडून निर्मळ कासा तुका वोपोन देवानी मनशा समाधान करूंक शांती करूंक आसा जेजू तुवेंच दिलो भुरगो तुजो आसा जेजू तुवेंच दिलो भुरगो तुजो. सर्वेस्परा सृश्टीच्या रोशनारा आमी तुका दिनवासता चेवदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो दाकांचो सोरो आमी तुका भेटयता. दाखवालीन दिला आनी मनशाचें वावरण केला तो आमकां आत्मीक पियोन जातलो. सासणाच्या सासणाक देवाक जय.
म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान आनी मागणी सर्प दितात देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आपले पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा, प्रसन्न जावन ही देणी पवित्र कर. तुका आमी आतां भेटयता ते बोलये वरवीं आमीच तुका सदां समर्पिल्लें बलिदान जावंक निर्मी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवेन. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा, पवित्र बापा, सर्वकाली आमी तुका वाखाणूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो, पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी व्हडत्या दोबाज्यान आमी करची, कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बोली. जेन्ना खुर्सा वयर ताणें आपणाचें बलिदान केलें तेन्ना ताच्या परम योजनांत आदल्या योजनांक संपूर्णाय दिली. जेन्ना ताणें आमची सोडवण करूंक आपलो आत्मो तुज्या हातान ओपून दिलो तेन्ना आपूण खरो यादनीक, खरी वेदी आनी बलिदानाचो मेंढरो म्हूण ताणें दाखोवन दिलें. देखून पासकांच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगलो संवसार आनी सर्गींचे सर्व दलबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. Povi, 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 abrazo sorvespordo, sorg ani sorbola, dusza voi mowa, sorgi, tuka zoi zoi zoi, sorvesporace navieta, jeta taka zoi, sorgi, tuka zoi zoi zoi. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खुशेन कोश्ट मरण सुसुंकव्याच्या आदीं जेजून उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच जेजून काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो बापा. ते आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक करोराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावाडताचो गूट पोरगोटुया. तुझ्या खुर्सा आनी पुनर्जीवन मरणावरवीं तुवें आमकां सोडली सोम्या. संवसाराच्या सर्वनारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवणपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता.
आनी वो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समोर पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या मासुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलीप आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याजनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जवणपणाचो बोरवासो दुर्मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेलेल्या सुमेस्तांक तुजें परजुणीत मुखार मोळ पळोवंक फाव कर. ह्या वेळार जी आमची मेलेली आसा आनी ह्या संवसारांत मेलेली आसा, अंतरलेली आसा, तांचे पासत आमी मागया. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मारी देवाची माये सांगाती तिचे पती बागयोन जुजे बागयोन दवरून दूत आनी सर्वकालीन तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर, बागयोन फ्रांसीस शेवेरा बरोबर, बागयोन जुजेवाजा बरोबर, बागयोन जॉन रॉसी ताचे बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदेदार बापा, सर्व वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. भयणीनो आनी भावनो, जेजूच्या नांवांत हे मागणे आमी म्हणया. म्हणजे कितें? प्रत्येक सुस्कारांत आमी ताका एकवटून रावया आनी हे मागणे तो आमचे सवय म्हणून आमकां ताच्या एकवटान तो दवरतलो आनी ताची शक्ती, ताचो पवित्र आत्मो, ताचो मोग, ताचें सगळें बरेंपण आमकां फावो जातलें. आनी आमकांच न्हय पूण आमी जांचे पासत मागता तांकां सगळ्यांक हें बरेंपण फावो जातलेंच. तर जेजूच्या पवित्र आत्म्यान बरोवन जेजू सवे म्हणया. आमच्या बाप्पा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशींच आमची पातकां बुगोस आनी आमकां तायणेक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडार जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बोरवाशेन ओतरेखता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवर्गी पदवी आनी महिमा तुजीच सासणाच्या सासणां. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दौरमदूतांक म्हणलें आनी आतां आमकां घरांत आसलेल्यांक तूं म्हणटाय, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजूची शांती सुद्दां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जेजूक एकवटोन ताची शांती आमी एकामेकाक दिवया. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाका पयल्यान ती आमी सगलीं सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां सासणाच्या जिविताक सांबाळूं. आमेन. जेजूक आतां आमी आत्मीक पद्दतीन शेवया. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण
हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेले परी हांव तुका वेंग मागतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटां. तुजे सोरशिलो कडसरूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका. आमेन. आमचे मोदल्या कोणाक तान लागल्या, आत्मोंचो सुको जावन गेला. आमचे मोदल्या कोणाक तान लागल्या, आत्मोंचो सुको जावन गेला. आमचो आत्मो ताणेला, देवा ताणेला. आमचे काळीज ओतरेकता, देवा ओतरेकता. गे दुनिया म्हजी सत्या, म्हजी खुशी, म्हजें गिन्यान, म्हजें काळीज, सगळें म्हजें तितलेंय तुवें तें म्हाका दिलां. तुकाच तें हांव दितां, कित्याक तें सगळें तुजें. तुजे खुशे पोरमणें तांचो वापर कर. म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी. इतलेंच म्हाका पुरो. आमेन. मागुया. प्रितीच्या बापा, ह्या संस्कारांत आमी जेजूचें मांस रगत घेतलां. ताणें आपल्या उगडासाक हें संस्कारलेलें जेवण आमी घेवचें म्हूण फर्मायलें. ह्या पोसणा वरवीं आमच्या काळजांनी प्रिती मोग वाडो म्हूण खालतेपणी तुजे लागीं मागता. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. भयणीन भावनो, आर्क आनी दिनवास देवाक हांव दितां तुमचे पासत. कित्याक कितले म्हयने आतां 2 म्हयने जायत आयले म्हूण तुमी घरा रावनूच मिसान वांटो घेतात. कितली तुमी आशेतात जेजूक इगोर्जेंत येवन घेवच्याक, पूण मनाय आसा ताका लागून जायना. भोक्तीपणी तुमी आतां इतली वाडलेली आसा की तुमचें सगळें जेजू आसा म्हणून तुमी ते भाशेन जियेतात. आनी आमी सगळीं जाणां तुमचे पासत मागता. तर तुमचेर बरो सुबां आशिर्वाद पडचो आनी तुमचें जिवीत अदीक आनी अदीक सुफळ जावचें म्हणून हांव तुमचे पासत मागतां. आनी तुमी एकामेका पासत मागात. सर्वेस्पोर तुमचे सव्या आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोर पोदेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे वळकार. भयण भावनो, साबीण मायंक हे मागणें पाप साहेबान केलेलें आसा तें आतां घेवन आमी साबीण माय कडेन विनंती करया. तुजे राखणे खाल आमी आसरो घेता देवाचे भाग्योंत माये. आतांचे गंभीर परिस्थितींत जेन्ना आख्खो संवसार संकोश्टाक आनी आकांताक सांपडला, आमी तुज्या गोपान उडून येता देवाचे आनी आमचे माये आनी तुजे राखणे खाल आसरो सोदता. कोरोना व्हायरस पेस्त पिडे वेळार तुजी काकळुत्सार नदर आमचेर घाल. भोव भाग्योंत आंकवार मारये. दुखी जाल्ल्यांक आनी आपल्या मोगाच्या मेल्ल्यां खातीर रुदन कोत्तेल्यांक भोव करून फावो ते परी मातयेक लावंक घडोंक ना तसल्या मेल्ल्यां खातीर रडटल्यांक तुजी बुजवण दी. आपल्या मोगाच्या पिडेस्तांचो उस्कार कोत्तेल्यांक हुस्को कोत्तेल्यांक लागीं राव.
तेच परी हे पिडेचे पोसरणी वांटोवचे खातीर जांकां आपल्या पिडेस्तां लागीं रावंक घडना तांकां तुजी घोटाय दी. इकॉनॉमीचेर आनी नोकरेचेर परिणाम जातलो त्या दुबावा फुडारा विशीं हुस्को काडटात तांकां बोरमाश्यान बोर. देवाचे आनी आमचे माये हें व्हड संकोश्ट संपूंक आनी बोरवासो आनी शांती नव्यान उदयोंक देवा आमच्या काकलुतीच्या बापा लागीं माग. पिडेंत पडलेल्यांच्या आनी मरून गेलोल्यांच्या कुटुंबांक बुजवण मेळूंक आनी तांची काळजां विस्वासान आनी खात्रेन भरूंक काना गांवांत तुवें मागलोलें ते परी तुज्या दैवीक पुता लागीं माग. दुसऱ्यांक साल्वार करूंक आपलें जिवीत रिस्कार घालतात त्या दोतोरांक, नर्सींक, भलायके खात्यांतल्या वावराड्यांक आनी आप खुशेन वावुरतल्यांक राख आनी सांबाळ. तांच्या महान वावराक तें कोदी आनी तांकां बळ, उदारपण आनी बरी भलायकी फावो कर. दीस आनी रात पिडेस्तांची सेवा कोत्तेल्यांक आनी गवळी कुसक्यान आनी शुभ वर्तमानाक विस्वाशी रावन सगल्यांक आदार आनी सहकार दिवंक वावुरतल्या याज्ञिकांक तूं लागीं राव. भाग्यो दांकवारी हे पिडेचे जैत व्हरूंक विज्ञानीक मोलार वावर कोत्तेल्यांक भाव भयणींची मनां उजवाडाय आनी गुणदायीक वखद तयार करूंक तांकां आदार दी. राष्ट्रीक फुडाऱ्यांनी जिविताच्यो मुलाव्यो गरजो शाती पावोवंक आदार जाय आसलोल्यांक जाणवायेन, हुस्क्यान आनी उदारपणान मोजत दिवं शिकोर आनी लांब नोदरेन आनी एकचाराच्या मनान समाजीक आनी आर्थीक प्रश्न सुटावे करूंक ते वावरूं. भोव भाग्योंत मारये झुजाची हातयारां तयार करूंक आनी राशीक मारूंक दुडू खर्चोवचे सुवातेर फुडाराक असलीं व्हड संकोश्टां वाटावचे खातीर बरो सोदवावर करूंक पयशे खर्चूंक आमची अंतस्करणां जागोय. भोव मोगाळ माये, आमी सगट एक भोव व्हड फामिलीची वांगडी म्हूण वळखून आमकां एकठांय कोत्तात ते संबोवन उखलून दवरूंक आमकां आदार दी. हे वरवीं बरेपणान आनी एकचारान आमी गरजेवंतांची आनी गरिबांची परिस्थिती सुदारूंक आदार दिवंक पावतल्या आमकां बावडतान मजबूत, सेवेंत दिरादीक आनी मागण्यांत थीर कोर. मारये, कश्टवंतल्याचे बुजवणे तळमळतल्या सगल्या तुज्या भुरग्यांक वेंगोय आनी आपलो पदवेदार आत पातळून हे पेस पिडेंतली आमकां निवारूंक आनी मनशा जिवीत आदले परी नव्यान चालू जावंक देवा लागीं विनंती कोर. आमचे यात्रेंत तारुणांची आनी बोरव्याची खुणां कशी तूं परजळटाय तर आमी तुका शरणा येता. एकोणवाळे मोगाळ आनी दुलोबांकवार मारये. आमेन. आमचे बापा, तूं सर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं. तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितां, तशींच आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणींक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो जेठाय आसा, उस्त्र्यामध्ये तुजो दैव आनी सदैवचो पूत जेजू, भगवंती मरे देवाची माय, आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मनशोळार. आमेन. नोमान मरे कृपेन बरले सर्वेस्पो जेठाय आसा, उस्त्र्यामध्ये तुजो दैव आनी सदैवचो पूत जेजू, भगवंती मरे देवाची माय, आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मनशोळार. आमेन. नोमान मरे कृपेन बरले सर्वेस्पो जेठाय आसा, उस्त्र्यामध्ये तुजो दैव आनी सदैवचो पूत जेजू, भगवंती मरे देवाची माय, आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा. देवा, म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले चाकुर्णीचे ल्हानविकायेचेर ताणें दिश्ट घाली. होय, आतांच्यान सगल्यो पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बलिश्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दया.
आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेद रांग तो सदरां वयली शेवटिता. इनोळक्यांक उंच उबारता. भुकेल्ल्यांक तो बरे बरे देण्यांनी बोदता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामांक आनी तांचे सोस्ती खातीर सर्व काळाक आपल्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळुतीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणां घेतलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदां आमेन. Sogno vismas